बापाच्या पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावेन आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार सोम्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक म्हळ्यार तुमी जावन आसा वेंचून काडली. हर एक सकाळच्या वेळार ह्या फांत्या 5:30 उठोवन त्या सोम्याचे मुखामळ पळोवंक अत्रेयोग्यान तुमी आसा. आज तुमच्या भितर अत्रेग आसा, आशा आसा. आज खंडीत जावन देव आमची आशा निराश करचो ना. ह्या दिसांनी जायते लोकांनी टेस्टिमोनी धाडला. कित्याक म्हळ्यार सकाळच्या वेळार आराधना बसल्या वेळार सोम्यान तांच्या जिवितान कितल्या लोकांच्या जिवितान कृपा देवयला. ताचे साम चॅप्टर 37 वर्स 34 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचेर भरोसो दवरा. पयलो पावंडो हे सकाळच्या वेळार सर्वेस्पराचेर आमी भरोसो दवरया. भरोसो दवरया. भरोसो आसल्या कारणा खातीर तुमी उठोवन आज येवक्रिस्ता मुखार बसल्यात. खंडीत जावन तो जेजू तुमची ताण बागयतलो, तुमची भूक तो थांबयतलो. कित्याक तो मोगाळ देव जावन आसा. तुमी एक चॅलेंजर आसात, तुमी एक भरोसो दवरून आसात. ह्या 40 दीस सकाळी वेग्या उठ्ठा आनी त्या सोम्याच्या मुखार बसता म्हणून तुमी निश्चय केला. तो निश्चय खंडीत जावन उदरगते पावतलो. तो निश्चय फळादीक जातलो. परतून देवाचें उतर आमकां म्हणटा की सर्वेस्पराचेर भरोसो दवरा, ताच्या वाटेन चला. आज ताच्या वाटेन आमी चलया. कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक तरान 7 डेडली सीन आमी ह्या दिसांनी नियाळटल्या. 7 मारेकार पातकां कशी आमकां देवातान पयस व्हरता म्हूण आमी जस्ट नियाळ करता. एक पाद्र्या पांगा एक विगार याजक आमकां शिकोवन दिवन आमकां आत्मिकायले मुखार व्हरता. आमी सारके आमी सकाळच्या वेळार बसल्या हांव त्या सोम्याच्या मुखार आसा. आमी बावरतान मागणें करन आसा. थोडेस आमची इल्ली पातकां आसात जावं फ्रो, खंयची अडकळ्यो आसा जावं फ्रो, ते आमकां देवाक आनी आमकां अडकळ्यो हाडून घालता. मदें एक वणत ह्या एक अडकळ्यो हाडून घालता. त्या खातीर आज सकाळच्या वेळार आमच्या काळीज, आमचें मन, आमचें जिवीत सोम्याच्या समर्पण दिवया आनी आमी चिंतया, नियाळ करया. आज म्हजे मागणेक देवा लागीं पावोवंक जायनासतना कितें तरी अडकळ्यो आसा. सोम्या तूं म्हाका दाखोवन दी. त्या खातीर हांव ह्या सकाळच्या वेळार उठला. परतून देवाचें उतर म्हणटा की देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो. जेन्ना आमी सोम्याच्या मुखार बसून ताची उतरां आयकून ताच्या नियाळा प्रमाणे मुखार गेल्ल्या वेळार देवाचें उतर म्हणटा की हांव देशाचो वारिसदार तुका करतलो. कोणाचो? देशाचो वारिसदार. तुज्या कुटुंबाचो वारिसदार. खंय काम करताय थंयचो वारिसदार तुका करतलो. खंयचें काम ते हातां घेतले ते जावं ना जावं फुरो, अडकळो नासा जावं फुरो, या पोंता पावना जावं फुरो, थंय तुका तुजो देव एक वारिसदार करतलो. हे वडी सुमार 50 पटेज रिपीट करा. खंयचे? साम चॅप्टर 37 वर्स 34. खंयचे? साम चॅप्टर 37 वर्स 34. होप दवन, बावडतो दवन. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे आज आमी इतलो लोक मागून आसा की ह्या 40 दिसांनी आमकां कितें ना कितें बरेंपण मेळोवंकूच जाय. चड आनी चड बरेंपण आमी सोम्याच्या मोगा लागीं एक जावन रावचें बरेंपण म्हाका तुका मेळोवंक जाय. प्रेज जालो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी त्या सोम्याक आराधन करया. आनी परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 37 वर्स 27. साम चॅप्टर 37 वर्स 27. वायटाक पाठ करा, बरें ते करा आनी सदांकाल तुका एक निवास आसतलो. सदांकाल तुका एक निवास आसतलो. तुजो निवास तो जेजू जावन आसा. परतून आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. वरच्या दिसा एका भुरग्यान एक टेस्टिमोनी दिल्ली. 12वेच्या भुरग्यान एक शेअर करूंक लागलो. ते म्हणा लागले की ब्रदर हांव जायत्या दिसां हांव मागणें आयकून आसा. वरच्या आराधनांत जेजू हांव सकाळी उठावे निश्चय केला 40 दीस ह्या म्हज्या तरणाट प्रायात 12वेच्या हांव 12वे क्लासीन आसा. ह्या टायमार हांव सकाळी 40 दीस उठोवन त्या सोम्या मुखार बसता. वरच्या आराधनाच्या वेळार ह्या भुरग्याच्या दांतांत दुकां कळूंक लागले आनी ते म्हणा लागले की हांव जायती वाटे संवसारान सोदला सोम्या, तुजी वाट हांवें सोदूना, तुजी वाट हांवें सोदूना. तुजें तें आसा खुशालकाय म्हूण म्हाका कळीत ना सोम्या. थोड्या फावटी हांव म्हज्या फ्रेंड्सांना खुशाल बघून आसले जाल्यार आज तूं म्हाका मेळ्ळें. जेजू एक उतार तेजे जिवितांत टच जालें. त्या उतरांत वरें ते काळे उक्ते जाले आनी जायते रडोवंक लागले. आनी सोम्याच्या मोगाक तेणें अनुभव केलो. ते म्हणा लागले की ब्रदर सोमी इतलो गोड रुचीक म्हणून आज म्हाका कळीत जालें. म्हज्या कॉलेजच्या टायमाचेर हांवें जायती खुशालकाय सोदला. आज म्हज्या जेजू ते हांव खुशालकाय सोदून आसा. म्हज्या सोम्या ते हांव खुशालकाय सोदून आसा. खंडीत जावन
तुम्ही जण ऐकल्यानी त्या सुम्या ते कुशाल काय सोदला त्या खातीर सकाळी उठोन तुम्ही ताच्या मुखार बसून आसा. तो तुमकां सांडचो ना, तो तुमकां सोडचो ना. त्या सुम्याक आमी आराधन करया. येवकरिस्तीच्या उंड्याचेर परत या सकाळी तो आमच्या मध्ये हजर जाला. त्या सुम्याक आमी आराधन करूया. आमचे तकले भागोवया. त्या सुम्याक आमी आराधन करया. ताका आमी स्तुती करया. तो राय सोराय जावन आसा. म्हजी अस्कत काय जाणा जालो तरी जावन आसा. थांबा नासतना आमी ताचे मुखामळ सोदून आसा. हर एका सकाळी आज सुम्याची काकूट आमचे देवन येवन दी. तुका आमी आराधन करता जेजू. तुका आमी स्तुती करता. तुका आमी वाखाणटा. तुका आमी अगोसिता. तुका आमी वंदिता सुम्या. जीवन आमचे समर्पित आराधनाने वंदन कर. जीवन आमचे समर्पित ये पवित्र आत्म्या तू सर्गींच्या सरपडून तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करू. जीवने आमचे समर्पित आराधनाने वंदन करू. जीवने आमचे समर्पित. हालेलुया. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Judulnya hadir baru. Hallelujah, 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 Hallelujah. Sama-sama mulai. Hallelujah, Hallelujah. आमचे जीवित समर्पण देऊया. या सकाळीच्या मकाने तुका तो भेटोवंक आयला. म्हजो आनी तुजो मोग करतलो धनी तो जावन आसा. आज हर एका उण्या पळता म्हाका सोडयतलो धनी जावन आसा. आज म्हाका भायर काडटलो राय जावन आसा. आमच्या सगळ्या समस्या त्या जेजूक वयर मारया आनी त्या जेजूक आराधन करया. या सकाळीच्या वेळार म्हाका मेळो तूं आयला. येवकरेस्त उड्याच्या रुपार तूं जिवंत आसाय. त्याक तुका हांव अर्घ दिता जेजू. तुका हांव आराधन करता जेजू. तुका हांव ओगोसिता जेजू. तुका वंदिता जेजू. तुका हांव आराधन करता जेजू. तुका जय जय म्हणटा जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. महिमा तुका जेजू. वाखाण तुका जेजू. वगळा तुका जेजू. पदवी तुका जेजू. या सकाळच्या वेळा आम्ही तुका स्तुती करता, वाखाणटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. घडीभर येवकरिस्त त्या सुमेच्या आमची दिश्ट आमी कांसोवया. ताजेर पूर्ण भरोसो आमी दवरया. आज त्या सुमेत आमची कुशालकाय सोदया. जांफरो संवसारांत असल्या सगळ्या वस्तूचे तुवें कुशालकाय सोदलाय जांफरो. थंय तुका निराश बेजाराय असमाधान तुका मेळ्ळा जांफरो. आयजची पयली शिकोवण जावन आसा हंकार. 7 डेडली सिनान पयली आज शिकोवण आसा हंकार. हंकाराद्वारे जायते फुडें आमी सकयल पडला जांफरो. ह्या सुमेची काकूत आज मागया आनी ताणें उसारली 10 प्रॉमिसेस 10 उतरां आमी उसान सांगया. सोम्या तुवें सांगलाय जुवांव दांत हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतोच्या मेळो म्हणून. सोम्या तुवें सांगलाय
जुवां सो 30 आनी 5 हांवूच तो जिविताचो उंडो मुजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदींच ताणेवचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवां 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना सोम्या तुवें सांगलाय जुवां 7:30 आनी 7 कोणेय ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों सोम्या तुवें सांगलाय मार्क 9:20 आनी 3 सतमंतल्यांक चड संगती साध्य सोम्या तुवें सांगलाय जुवां 11:40 तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली सोम्या तुवें सांगलाय जुवां 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 11:28 येया म्हज्या सरशी समेज तुमी कश्टातले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो सोम्या तुवें सांगलाय मातेव 14:27 धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा बरी एक टेस्टिमनी आसा हे टेस्टिमनी आयकया आनी सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया अर्गां तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू फकडीक तुका सोम्या जेजू म्हजें नांव लिल्ली हांव जानेवारीच्या 20 तारखेर गांवाक येवन सर आशिल्ली 18 हांवें कोवीड टेस्ट केलें दुसऱ्या दिसा म्हाका पॉझिटीव आयलो परतेन एका हप्त्या उपरांत हांवें कोवीड टेस्ट केली आनी परतेन म्हाका पॉझिटीव आयलो हांवें युट्यूबार 12 मिनटाचो व्हिडियो पळयलो तातूंत म्हाका बरेंपण मेळ्ळें मागीर तो कंटिन्यू हांवें पळोवंक सुरू केलें उपरांत हांवें आराधन 9 दिसांची रेतीर केली सक्रामेंताचें आराधन हांवें सुरू केलें करूंक तातूंय म्हाका बरेंपण मेळ्ळें ब्रदर प्रकाशाक हांवें फोन करून सांगलें ब्रदर म्हजे खातीर मागा कित्याक म्हळ्यार कोवीड टेस्टांत म्हजो रिपोर्ट पॉझिटीव आयला 2 फावटी म्हजे खातीर मागा म्हणल्यार ताणें सांगलें भियेनाका तूं हांव मागतां म्हज्या टिमाक काणगेन मागतां आनी तुका धैर्य दिता जेजू सांडिसोना म्हळें हांवें तें म्हज्या मतीन धरलें आनी मागोवंक सुरू केलें कंटिन्यू हांव तें आराधन पळयतलीं सक्रामेंताचें आनी व्हिडियो 12 मिनटाचो पळयतलीं मस्त म्हाका बरेंपण मेळ्ळें काळजान हांव जेजूक अर्गां दितां म्हाका ताणें त्या आराधना सक्रामेंतांतल्या जेजून आराधना वेळार बरें केल्लें देखून ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त थँक्स म्हणटा प्रेज द लॉर्ड आमच्या मध्ये आसा फादर अँटोनी फर्नांडीस आमी प्रत्येक तरान आस्ताच्या तर मागया आनी सोम्याची दैवीक सकत थंय जिवितां वाडोवन येवं दी ताणें दिवचे उद्धार सोम्याचे आमच्या काळजांत रोमोवन दी ह्या हंकाराच्या सगळ्या बंद पासदान आमकां तो जेजू सुटका आनी चडवून लाभून दी म्हणून त्या सोम्या मागया भोव मोगळा सोम्या जेजू ह्या उंड्या रुपार खरोच तूं हजर आसाय ह्या सकाळीच्या वेळार तुजें हजारपण आमचे थंय आमी भोगता मोगळा सोम्या ह्या दिसांनी आमचे पासत आमचे खातीर तुवें कश्ट सोंसले आमचे खातीर तो भरादीक कुरीस तुवें आपणान घेतलोय ह्या दिसांनी आमी तुजे सांगात आसा सोम्या तुज्या मिसावांत आमी लागशिल्ल्यान वांटो घेता सोम्या जायते फावटी आमच्या घरवान आमच्या हंकारान आमी तुज्या मोगांत आमी पयस गेल्या तुजो मोग आमच्या जिवितांत आमी सांडला सोम्या फकत आमचो गर्व आमचो हंकार आनी ह्या वक्ता आमी देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करता आनी देवाचें उतर आमकां हर एकल्याक त्या गर्वांतल्यान त्या हंकारांतल्यान आमकां भायर येवंक आमकां आदार दिता मोगळा सोम्या आमचे सांगाता तूं राव आनी हो थोडो वेळ आमी देवाचें उतर आमी नियाळ करता आसतना त्या उतरा सांगाता ह्या सर्व वायटा विघ्नांतलें भायर येवंक आमकां तुजी कृपा दी
देवाचें उतर आमकां सांगता मोणयो 29-23 वळ्यो. मुणयो 29 वोळ 23. प्रोब्स 29 वर्सेस 23. मनशाचे गर्व ताका सकला घालता, पूण खालत्या काळजाच्या मनशांक मान मेळटा. मनशाचें गर्व ताका सकयल घालता. पळय, मनीस ह्या संवसारी हांकारान चलता. थोडे पयशे या थोडे आस्त थोडे कितलेंच ताका मेळ्ळें म्हणटा आसतना तो वयर वयर वता. पूण देवाचें उतर आमकां सांगता देव खालत्या काळजाच्या मनशांक तांकां मान मेळटा. देवाचें उतर जो कोणें आपणान घेतला ताका खालत्या काळजान तो मान करता. मोणयो 16:5. प्रोब्स 16:5. हर एक गर्वी मनशाक सर्वेस्पोर कांटाळता, ताका केस्त मेळनासतना वेचिना. मोगाळ भावा भयण्यांनो, हर एका गरीब मनशांक सर्वेस्पोर कांटाळता. असल्या मनशांनी ताच्या मुखार येवंकूच नजो म्हणून तो सांगता. कांटाळता, तांकां पयस करता, ताका ख्यास्त मेळनासतना वेचिना. आनी अशें सर्वेस्पर सांगता ताणें म्हज्या मुखार येवचेंच न्ही, ताणें म्हज्या मुखार येवंकूच नजो. तो मनीस बरो न्ही, गर्व्यान तो भरला. मोणयो 11:2 सांगता. प्रोब्स 11:2. गर्व पयलें येता, पाटापाट येता निर्भाग, खालत्या कडेन पळोवंक मेळटा जाणवाय. खालत्या कडेन पळोवंक मेळटा जाणवाय. आनी हें जावन आसा सत. जो कोण देवा मुखार खालतो जाता ताका देव ताच्या जाणवायेन भरता, ताका वर्तो करता, देवाच्या आशिर्वादान ताका भरता. मोणयो 16:18. प्रोब्स 16:18. गर्व नासाच्या फुडल्यान वेता आनी हंकार पोडण्याच्या फुडल्यान. गर्व नासाच्या फुडल्यान वेता आनी हें जावन आसा सत. जो कोण गर्वान भरला तो फुडल्यान वेता, मुखार मुखार वेता. हांव आनकी गर्व दाखयतलो, हांव आनकी म्हजो अहंकार दाखयतलो, हांव ह्या संवसारी एक व्हड मनीस म्हूण दाखयतलो. पूण देवा मुखार न्ही. देवा मुखार कोण खालचो जाता तो देवाचो मनीस जाता. जाकोबाचें पत्र अध्याय 4:6. पूण तो दिता ती कृपा आनेकी वर्ती. ह्या पासत पवित्र पुस्तकेंचो म्हळां देव गर्वांक मुखार रावता, पूण खालत्यांक कृपा दिता. देव गर्व्यांक मुखार रावता, पूण खालत्यांक कृपा दिता. हें जावन आसा सत. देव जो कोण देवा मुखार खालचो जाता देवाची कृपा ताका लाभता. आनी देवाची कृपा ताका लाभची जाल्यार ताणें ताकाच खालतो कणकाण येवंक जाय. आनी ह्या वक्ता देवाचींच उतरां आमी आयकलीं. देव गर्व्यांक मुखार रावता आनी खालत्यांक ताची कृपा तो लाभयता. सालुकाचो वांजेल अध्याय 14:11. लूक 14:11. आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो, आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. मोगाळ भावा भयण्यांनो, आपणाकच कोण वर्तो करता की ताका देव खालतो करतलो, आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. ही जावन आसात देवाची महिमा. देवाचें हजारपण थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो, देवाची बेसांवां ताका दितलो, देवाचोच ताका कणकाण घेतलो. तर त्याच सुम्या थंय आमचो भावार्थ आमी दवरया आनी आपणाकच आमकां खालतो कणकाण घेवया. मोणयो 21:4. प्रोब्स 21:4. गर्वी दोळे, हंकारी काळीज, नश्च्यांचो दिवो,
पातक शिवाय दुसरें कांय न्हय. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, गर्व्यांतय पाताक मेळून वसा. जो कोण आपणाकच गर्वी म्हूण चिंतून घेता ताचे थंय पाताक रोमोनूच आसा. आनी त्या पातकांतलो ताणें भायर येयच जाल्यार ताकाच ताणें खालतो कणकाण घेचय. आनी तें पाताक ताचे थंय भायर ताचें तोंड भायर येयचें जाल्यार ताणें देवा मुखार खालतो कणकाण घेवंक आसा. गर्वी दोळे हंकारी काळीज नश्टांचो दिवो. एक दिवो जळोवन तो सगळ्यांक तो दिवटेर दवरल्यार सगळ्यांक पळोवंक मेळटा. पूण जो कोण तो दिवो ताच्या जिवितांत पालवोवंक सोदता अशें म्हळ्यार ताचे थंय हंकार आसा. आनी हो हंकार ताणें पयस करूंक देव आज उलो दिता. इसाया प्रवादी अध्याय 2 वोळ 12. आयजाया 2:12. कित्याक दळबरांच्या सर्वेस्परसो दीस येतलो, गर्वान आनी हंकारान भरलेल्या सगळ्या विरोध वयर उबारलेली आसात त्या सगळ्या विरोध ती सकला पडटली. सगळ्या विरोध वयर उबारिल्ली आसात त्या सगळ्या विरोध ती सकला पडटली. वय मोगाळ भावा भयण्यानो, आज देवाचें उतर आमकां एक घट्ट तरान सांगता की देवा मुखार आमी हर एकल्यांनी आमी आमचो भवडताचो स्पिरीट आमी दवरूंक जाय. आनी देवा मुखार आमी केदींच आमी विरोध वचोंक नजो. जो मनीस देवा मुखार विरोध वता ताका देव सकला घालता. किर्तन 10 वोळ 4. साम 10:4. नश्टो मनीस गर्वान म्हणटा, देव केस्त लावचो ना. देवूच ना हेंच ताचें सगळें चिंतप. वय मोगाच्यानो, ह्या सकाळीं आमकां भोव अपुर्बायेचें उतर आमी आयकलें. नश्टो मनीस गर्वान म्हणटा, हंकारान भरोन म्हणटा, देव केस्त लावचो ना, देवूच ना हेंच ताचें चिंताप. गर्व्यांचें चिंताप हेंच जावन आसा. गर्व्यांनी सांगचें आसा ह्या संवसारांत देवूच ना. कित्याक ताचे थंय जायतें आसा, जायत्यांनी तो भरला आनी त्या खातीर ताका देवाचें हजरपण ताच्या जिवितांत पळोवंक मेळना. आनी ताकाच तो सांगता ह्या संवसारांत देवूच ना हेंच ताचें चिंताप जावन आसा. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, येदोळच आमी जायतें देवाचें उतर आमी आयकलें. जायत्यो संगती आमच्या जिवितांत आमी आपणान काण घेतले. ह्या खरेजमाच्या काळार आमी आसाव आनी ही सर्व उतरां ह्या खरेजमाच्या काळार आमकां भोव गरजेचीं जावन आसात. कित्याक जायते फावटी आमचें क्रिस्तांवपण, आमचें भावार्थाचें जिवन आमी होगडान काण घेता. आमी त्याच मनशां बरीं आमी गर्वान हंकारान आमी भरता, हंकारान आमी जियेता. पूण देव आज आमकां ह्या उतरांनी आमकां सांगता की आमी हर एकल्यांनी देवाच्या हजरपण आमचे थंय आमी मागोवन काण घेवचें. आनी आमी सोमयांच्या ह्या मिसावांत आमी लागशिल्ल्यान वांटो आमी काण घेवचें. सोमयान आमचे खातीर जायते कश्ट सोंसल्यात. 40 दीस उपास, 40 दीस ताचे कश्ट हे विपार जावन आसात. हे मस्त ते गुंडायेचे कश्ट जावन आसात. ह्या कश्टांनी भरलेलो जेजू आमकां त्या क्रुसार तावनूच ताणें आमकां बोगसणें दिलां. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेणात. जेजू खालतो जालो, आपल्या बापा मुखार तो खालतो जालो. ताका गर्व्यान हंकारान भरयत आशिल्लें. हांव देवाचो मनीस, व्हडलो मनीस म्हणून ताका करियत आशिल्लें. पूण ताणें तशें करूंक ना. हर एका मनशा मुखार तो खालतो जालो. देवाक ताणें मान बगयलो आनी त्या कुर्सार आपलो जीव ताणें भेटोवन दिलो. तर मोगाच्या भावानो भयणीनो, ह्या सकाळीं आमी ह्या मागण्यांत आमी वांटो घेता आसतना ह्या अर्द्या वराचो आमी ह्या मागण्याच्या विधेंत आमी भाग घेता आसतना पवित्र साक्रामेंतांत जेजू हांगासर हजर आसा. त्या जेजूचें हजरपण आमच्या जिवितांत सदांच मागोवन घेवया. ह्या खरेजमाच्या काळार आनीक चड ल्हान ल्हान आमी सॅक्रिफीस करन सोमयांच्या मिसावांत लागशिल्ल्यान आमी वांटो घेवया. आमेन. तुझ्या बघायचे न्हू, या शिकवण्यात आमी आयकले कशें आमी हंकारांत हांव सकयल पडटा म्हणून. कशें लुसिफर हंकारांत वारी सकला पडलो. आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी आमच्याच हंकारांत वारी बेस जावं आमी उगडोवन घेतला.
जायते पुटे आम्ही जायते मागणे केला ताच्या सांगात आहे आम्ही देवसराच्या बोलवण्यात हंकाराक सांपडल्या आज तोच जेजू म्हणटा हांव तुका सोडयता भिया नाका. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 10 जाकोबाच्या पत्रांत 4 दावी म्हणटा की आमकां सोम्या समोर तुमकांच तुमी खालती करा आनी तो तुमकां उंच उबारतलो. आज जर म्हज्या सुम्या मुखार म्हाकाच हांव खालतो करता वयर जाल्यार खालती करता वयर जाल्यार खंडीत जावन तो सोमी म्हाका उंच उबारतलो. आज आमी खालती काय पांगरया कित्याक जेजू खालतो जालो. आज त्याच सुम्याची देख आमी घेवया. तो जेजू म्हणटा की आमकां आज हांव तुका उंच उबारता आज हांव तुका उंच उबारता. आमकां सोमेच्या समर्पित करून सोमेची काकूत माग्या वेळा शुक्राचो दीस जावन आसा एक खण दैवी काकूचो दीस आमी सांगाता मेळोन म्हणया. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांवरीफाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सांगत म्हणूया आम्ही हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमकां सोमेच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचे सगळो गरजो जेजू मुखार उबारया. त्या सोमेचेर पातयेणी आणि दवरया वेळार मागया. जे किती पेटिशन आसात कोणी आमच्या लागी मागूंक सांगला आमचे उण्यापण आमचे प्रॉब्लेम आमचे टेन्शन इराय सगळी पेटिशनां हे सकाळच्या वेळार सोमेच्या हातान आमी समर्पित करून मागया. सोमेची कृपा आमच्या जण एकल्या जिविता वाळून देवळा येवकरीची सकत आमच्या कुटुंबाच्या जण एकल्या सानत हे काम करून दी म्हणून या वेळार परत मागया. तूच म्हजो स्वामी तूच म्हजो देव वाकणी तुका काळजांता सोम्याक आमी वाखाणया आनी म्हणया तूच म्हजो रसनार होय तूच म्हजो धनी वाकणी तुका काळजांता. तूच जेजू सोड म्हजो सांडलेल्या गांवाशिलो विश्वास तुजेर म्हजो दवरता. आज तुझे सोम्या म्हजो विश्वास हांव तूच जेजू म्हजो मोगना आमच्या मदीं सगळे पेटिशन आमी तुज्या मुखार दवरता. सोम्या जेजू आज काकूत कर. जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर. जेजू अभिषेक कर. जेजू तू म्हजो आदार जावन आसा सकाळीच्या वेळार तू म्हाका आदार दितलो धनी जावन आसा. सोम्या तुझे सगळे पेटिशना या पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार आमी समर्पण दिवया. आमच्या लागीं कितले पेटिशन बरो दिला व्हॉट्सअपार घालात कितले प्रॉब्लेम्स पिडा कष्ट दुख इराय सगळे आमी सोमेच्या समर्पण दिवया. कुटुंबाची जिवीत आमी सोमेच्या समर्पण दिवया. सांडलेल्या गांवाशिलो विश्वास तुजेर म्हजो अभिषेक कर. अनॉइंट कर. जेजू तू दैविक सकत आमच्या जिवितान वाळून दे. जेजू कृपा आमच्या जिवितान देव दे. रक्तान नितळ कर म्हणून आमी देले परत मागता. जेजू दया दाखय. जेजू आज आमचे मागणे मानून घे दनिया. या सकाळच्या आमचे मागणे मानून घे दनिया. वाकणी तुका काळजांता तूच म्हजो रसनार तूच म्हजो धनी
मोगाचेनो जे कितें आमच्या हातान आसा पेटिशन सगळे सोमेच्या हातान समर्पण देवे वेळा मागया त्या सोम्यान म्हणा मागा तुम्ही घेतलात म्हणून सकाळीच्या वेळार आमी उठोन त्या सोम्या मुखार आमी बसल्या वेळा सोम्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर तुझ्या भुरग्यांच्या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांच्या जणकल्यांच्या हातान ती पेटिशन आसा जेजू जायत्या लोकांनी भरोवन दिला आमच्या लागीं व्हॉट्सअपार धाडला कितले लोक प्रॉब्लेम कितल्या कुटुंब असमाधान सगळे इरार आहे बेजार आहे हातागाले काम जाना पयशाचे प्रॉब्लेम काम ना जायतो लोक दुकान आसा कुटुंबांत आशीर्वादित कर जेजू कुटुंबांत बेसमात देवय जेजू या सकाळच्या आमच्या मागणे मानून घेत आणि आज मागता सोम्या कितले लोक पिड्यान वळवळता जेजू आज कोविडान कितले लोक कष्ट आसा जेजू दिसान दिसी मारेकार पिडा स्प्रेड जाता आसा जेजू सोम्या आज काकूत कर मुझे जेजू तुझ्या भुरग्यांची दया दाखय जेजू कितले रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयला टेन्शन सांपडला ती हो रिपोर्ट नेगेटिव्ह कर मुझे जेजू रिपोर्ट हात लाय जेजू तांच्या भितरले फे भिरांत असतात काय पैसे जेजू कितले लोक चामड्याच्या कातीच्या पिड्यान वळवळतात जेजू कितले लोक आज लिव्हराच्या किडनीच्या नानाच्या पिड्यान कुडीच्या पिड्यान वळवळतात जेजू आज काकूत कर तांची त्या रक्ता नितळ कर मुझे जेजू आशीर्वादित कर जेजू येसू मिया जेजू आज मग इवा जणांनी भुरग्यांक मुझ्या सुमिया जेजू मागता सुमिया जेजू हर एकला पेडिशन दिल्ल्या पेडिशन मागता जेजू काकूत कर तुझ्या भुरग्यांची दया दाखय म्हणून आज आम्ही तुला परतून आणि परतून मागता हालेलुया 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 शारीरिक हालेलुया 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 समेचे दैविक संगत आमच्या कुटुंबाच्या कुटुंबाच्या सणाच्या वळून दे एवढे जेजू दनिया आज काकूत कर रक्ताने तर नाईट कर जेजू आशीर्वादाने बोल बेसमाने बोल ते सगळं आपल्या सगळ्या जीवितात देवाने दे जोडले आशीर्वाद जोड घेऊ दे बेसमाने बोलू दे म्हणून जो सांडलेल्या गाशील विश्वास तुझेर मुजो धरता तूच जेजू वाट मुजो मोगना तुझे मुस्तू धाव तुझे शीता आमचे तकले भागवे निमाणे बेसवा के तयार जाऊया आमकां सुमीचे समर्पण देऊन या सकाळची बेसवा आम्ही अनुभव करूया वेळा Jesu Krista, tu sergincha, serpodun tuka, naman karta, आयसुस आशीर्वादाने बेसवानी भोरम का हुरपेन भोरम का देण्याने भोरम का अंगाराच्या सर पातकातून आज आमकां सुटका आनी सडवडला पळय तुझ्या मोगान तू आमकां भर सुमिया तुझ्या काकोतीन आमकां भर सुमिया आमी तुका आराधन करता जेजू अंगाराचे सगळे सांगळे आमचे तो तुटान पडून द्यायचे दिसा Praise the Lord. मुझ्या मोगाचेनो 7 मारेकार पदकां ह्या दिसांनी आमी नियाळ ठरल्या तशेंच 7 डेडली सिन्स आनी मागीर एक दीस एका पदकांत आमी सुटका जोडून घेवन समेची काकूत आमी अनुभव करया ही लिंक जायते वरां शेअर करा आनी जायते वरां जॉइन करा जाणेकल्या आशीर्वाद दीस फावो जावन दी आमीन